Hours after meeting Chief Minister Pramod Sawant, Chimbil villagers stepped before the media with a hard message. The government may drop the Prashasan's thumb, but it is digging in its heels on Unity Mall. With at least 25 crore already spent and the project still inside a no-influence zone, protest leaders including Govind Shirodkar say the struggle will now intensify, warning of a sharper agitation ahead if the project is not scrapped. Hello. अजय पुढे तुम्ही सिनेमा मिळायचं एक कन्फर्म करता आयज सीएमाचे जाला ते डिस्कशन तुमकां गोविंद बाब सांगतलो तेजेर आमचो कितें निर्णय आहा ते आमी थंय वचून तुमकां मागीर कळयतले सो म्हाका ते गोविंद बाब फुडें व्हरचें मातसो सर ओके सांग 15 तारीख जसे सीएमान सांगिल्ले की आपण सोमार मंगळारापर्यंत तुमकां एक करता म्हणून कळयता म्हणून जे आमी ते तिरिसा तेजे कडेन डिमांड घातलेले ते आणि आज तांच्यांनी आमकां 11:30 अपॉइंटमेंट दिल्ली सो आमी भितर गेले आणि तांचे कडेन उलयले बाबा जे कितें आमी तुमचे कडेन डिमांड घातलेले की युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हे स्क्रॅप करपाचे सो ताचेर एक आमचे खूप मोठे डिस्कशन जाले आणि त्या हेतून त्या डिस्कशनात ते अजून युनिटी मॉलाच्या बाबतीत ठाम आसा एक जाले दुसरी गोष्ट जी आसा प्रशासन स्तंभ हे जाय जाल्यार आपण स्क्रॅप करता अशें ते म्हणपाक लागले तर जालें अशें की हे जे आमचे वेटलँड जे आसा ताचे हे कशें आसा तेंच्यांनी जे कितें नोटिफिकेशन वगैरे जे कितें काडलेले आसा वेटलँड म्हणून दोन वेगवेगळी नोटिफिकेशन आसा ती कितकी चुकीची आसा हे आमचे बाय मेलिसा डॉक्टराक सारखे सविस्तर सांगले आणि ताका लागून आमी खंयच्याच बाबतीन कॉम्प्रोमाइज जावपाक ना हे आमी तांकां ठामपणान सांगलेले आसा तांच्यांनी हे जे आंदोलन जे आसा आमचे फाटी घेवचे अशें आमकां सांगले आमी सांगले ते शक्य ना कारण हे आतां चिमलकाराचें आंदोलन उरूंक ना हे संपूर्ण हे गोंयकाराचें आंदोलन जाल्लें आसा आनी हांगासर हजारो लोकांचो पाठिंबा आमकां आसा दुसरी गोष्ट जेन्ना ताका आमी पटोवन दिलें की हो युनिटी मॉल जो आसा तो कित्यान येता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता म्हणून त्यावेळेर तो एका हेचेर मताचेर पावलो आनी म्हणपाक लागलो आमी आमचो जो हायड्रोलॉजिकल जो रिपोर्ट आसा आमच्या हितून केल्लो आनी तेंचो कितको चुकीचो आसा हे आमी जेन्ना दाखोवन दिलें अशें तांच्यांनी म्हटलां की शुक्रारा दिसा हे दोनूय जे आमचे हे जे आसा पळय न्हू आमचो आनी तेंचो सरकार आसा ते आपली जी टीम हाडटलो आनी तुमी आमची टीम हाडा आनी थंय ते व्हेरिफिकेशन करुया म्हणून तरी तांकां तेच सांगलें आमी की हे जे तुमी कितें केल्लें आसा आदी कळस बांदलो तुमी आनी आतां कितें घालता पांयां घालता आमकां तुमी कळयले हो प्रोजेक्ट हाडटा तो ना पळोवंक ना आनी आयज तुमी सांगता हो प्रोजेक्ट आसा तो हे ना आमी फाटीं घेवपाक शकना कारण हेका इतको खर्च येयल्लो आसा आतां पर्यंत 25 कोटी सुमार बरोबर 25 कोटी सुमार ते म्हणटा हे जाल्लो आसा अरे बाबा आमी तांकां विचारलें हे फक्त तुमी कितें आमी तुमकां आयते सापडले आमचो बळी कित्याक खातीर घेता तुमी सो हे आमी सगळे ठामपणान सांगलेले आसा आणि इतकें सांगलेले आसा हांगासर
भायर गेल्यानंतर आमकां प्रेस अशें विचारतले, परंतु फुडलें जे डिसिजन जे आसा बाबा आतां अजयान सांगला त्या प्रमाणे आमी आमच्या जे लोक आसा गांवचे लोक तेंचे कडेन वचून हे सगळे उलयतले आनी फुडली जी तुमी आसा तुमचे प्रश्न येतलेच, फुडली तुमची आंदोलनाची दिशा कशी आसतली हे आमी आतां चर्चा करतले. आनी त्या बरोबर म्हणजे थोडक्यान सांगपाचें म्हटल्यार जे कितें आयज थंय जाल्लें आसा सीएमा कडेन हें आमच्या मना सारकें हें ना. ते अजून ते टुणटुणें जे आसा वाजयता हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट इतके आमकां नुकसान जाता आनी हें जाता कळ्ळें न्ही. ताका आमच्या बायन हेंय सांगलें, बरें ऑल्टरनेटीव दिले, खंयसर खंयसर तो व्हरपाक जाता तेंय सांगलें, तरी सुद्दां तोच हट्ट आयलें लक्षांत. थंयच कित्याक दोतोराक हें सांगलें आमी या अशें एकदां न्हू दोनदा जालें. आयटी पार्काच्या वेळार तुमी मस्ती करून कळ्ळें न्ही ते आयटी पार्क हाडपाचो प्रयत्न केलो, हांगासरूय तुमी मस्ती करून आतां युनिटी मॉल हाडपाचो हें केलो. तांकां तेंय सांगलें आमी की तुमचो हो जो व्हिडिओ जो आसा अरे तो तुमची कंडिशनात तो आसा तो हें करता बदलता कितें म्हणून जेन्ना उदक मेळना आमकां आमची हें आसा वेस्ट आसा ती हें जाता म्हणून. आनी हो काडून कितें म्हणटा जेन्ना ऑक्युपेशन सर्टिफिकेट जेन्ना घेतली काय न्हू तेन्ना ताचो विचार करुया म्हणून. हें तेजें तुजे ऑफिसर जे आसा तुजी डिपार्टमेंट जे कशी आसा ती कशी वागता कळ्ळें न्ही, बेकायदेशीर कश्यो ऑर्डरी पास करता हें आमी मुख्यमंत्र्याक दाखोवन दिल्लें आसा. पूण तुमकां आतां युनिटी मॉल कितें सांगलां नाका आमकां नाका एक कितें सांगला आतां युनिटी मॉल तो आमी तेका सांगलें की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान तो पडटा म्हणून कसो तो कायदे लिगली आनी सायंटिफिकली थंयसर तो जावंकूच शकना म्हणून ते म्हणपाक ना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना सो अशें तेगे आर्ग्युमेंट जाले. सो मागीर तांकां सांगलें ते सोडून दी आमकां आमकां आमची परमिशनच तुमी केन्ना घेवंक ना, ग्रामसभेचे ऑपोजिशना पंचायतीच्या ऑपोजिशनान सांगलें. सो तो म्हणपाक लागलो युनिटी मॉलाचेर आमी आतां रिवायज स्टडी तेगे रिवायज स्टडी करता, 2 दिसां भितर स्टडी करता आनी आमी जे एक्झिस्टींग नोटिफिकेशन आहा जे आमकां हे मेळ्ळा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तेगेर आमी डिस्क्रिपन्सी सांगला तेगेर तो स्टडी करतलो आनी 2 दिसांनी कितें ते सांगला ओके. आनी जाय जाल्यार तेणी सांगला आमी थंयसरूय तो येवन तुमचे कडेन चर्चा करता म्हटला खंयसर आमच्या सायटीचेर हे तेणी सांगला. मागीर प्रशासन स्तंभ तो म्हणटा आपूण करपाक फाटी घेवपाक रेडी आहा, मागीर हो हेगेर खर्च केल्लो आसा ऑलरेडी 24 crores तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा ती फाटी घेवपाक. पण तरी पण आमी सांगला आमी ठामपणे निर्णय आहा की आमी हे आमकां हेच जाय म्हणटा ते तेगे तरी रिवायज स्टडी करतलो एक्झिस्टींग हे आहा न्हू एक्झिस्टींग आसा आमी मेमोरंडम केला आमी सगळे जे तेणी कितें सांगला न्यू स्टडी शुक्रारा तो करतलो तेगे स्टडी करतलो आनी आमचे टीम आमी केल्ली आसा प्रायवेट स्टडी आनी तेंची टीम तो रिवायज करतलो NIO मागीर हायड्रोलॉजिस्ट ते करतलो तो आनी तो मागीर पळयतलो युनिटी मॉल खंय येता काय ना आमचे प्रमाणे येता. तुमची टीम असेल त्या टायमार आमची टीम आमचो ऑलरेडी ताका आमी सर्वे बी दिल्लो आमी केला. शुक्रार पर्यंत रिवायज म्हणटा पळय तेन्ना कितें फर्स्ट द एक्झिस्टींग नोटिफिकेशन आसा पळय ते आहा तितून खूब डिस्क्रिपन्सीज आहा म्हणजे सर्वे नंबर्स रॉंग घातलेले आहा मागीर टोटल आहा पळय ती खूब हे आसा एरिया म्हणल्यार ती चुकलेली आसा आनी जे एज पर NIOन रिकमेंड केल्ले पळय ते प्रमाणे ना ते. सो हे आमी ताका बरोवन दिल्ले आसा सो त्या प्रमाणे ते करता म्हणटा रिवायज नोटिफिकेशन करता म्हणटा. सो रिवायज म्हणल्यार तितूंतल्यो वस्तू काडटले ते ना एरिया डिमार्केट करतले ती आजून वेटलँड डिमार्ट करूंक ना ते करतले. मात तो ठामपणे आहा की युनिटी मॉल तो जायत म्हणटा तो तेका तो म्हणटा कॉम्प्रोमायज आपूण रेडी ना म्हणटा फाटी घेवपाक कित्याक तेचे 24 कोटी सुमार स्पेंड जाला म्हणटा. 24 कोटी जाले म्हणटा 24 कोटी म्हणजे 24 कोटी किती झाले दिल्ली वचून त्यांनी सांगला म्हटला दिल्ली वचून त्यांनी कन्वे केला म्हणटा मागतो कितें म्हणटा सगळे ते म्हणटा ते म्हणटा 24 कोटी स्पेंड जाला न्हू तो सरकाराची ते मागीर तो दिल्ली वचून तेंच्यांनी डिस्कशन केला खंयचेर सो म्हणटा ते तेंसून तसून काय तेंकां हे फीडबॅक तसो मेळोंक ना ते आमकां डिटेल सांगूंक ना. 25 कोटीचो हुंय स्पेंड केले कोणाक स्पेंड केले हे सगळे करपाक आतां काम एक्सकॅव्हेशन सगळें काम चालू जालें तेगेर केला म्हणटा ते तुमकां दिसता 25 कोटीचे म्हणून तसो ते म्हणटा तुमकां 25 कोटीचे दिसता ते झाडां मारपाक 25 असं कळ्ळें न्ही. पण एक गोष्ट त्यांच्या नजरेन हाडून आमी दिली ती अशी तुम्ही हे जे कितें कायदे करता कायदे तुम्ही करपी आणि ते तुम्हीच ते मोडपाचे स्टे असताना त्यांच्यानी काम केले थंय बरोबर मागीर कितें म्हणलें सीएमान हाजेर हसता सीएम आसता तेजी यांनी 25 crore
स्पेंड केला म्हणून जेन्ना सीएमान आमकां सांगलें तेन्ना आमी मातशे स्टन जाले सर ते इट इज जस्ट बिगिनींग ते आतां कितें मातशें क्लिनींग आनी तेणी पत्रे ते शीट लावन सर कवर केला सो आमी विचारूंक ना एक्झॅक्टली कित्याक केलें ते की तितलो टायम आमचे कडेन नासलो पूण आमी सरळ सांगले जर तुमी आतां ऑलरेडी 25 करोड हेजेर एक्सपेन्स केले आनी तेवूय तुमी विदावट टेकिंग एनीबडी इन कॉन्फिडन्स आमकां आतां कळटा लोकांक ग्रावंड आमी जे विलेजर आहा तांकां आमकां आतां कळटा तुमी अशें इतले व्हायलेशन केलां इतले आनी ताका लागून सीएम म्हणटा आपूण परत स्टडी करतलो 2 दीस तेणी मागला सो हे म्हणलें तूं कर पूण आमी ताका सरळ सांगला सर आमचें ऑलरेडी डिसिजन जाल्लें आसा आनी तुमकां आमी सांगलेलें आसा आमकां आतां नॉट ओन्ली युनिटी मॉल प्रशासन एनी कायंड ऑफ कन्स्ट्रक्शन आमकां नाकात न्हय आनी दॅट इज मॅसेज इज व्हेरी क्लियर आनी ही म्हणलें आमकां 3 दां सांगलां आनी आयज तुमकां तेंच सांगता म्हटलें आनी आयज आमी येयल्ले सर तुजें डिसिजन आयकोपाक तुवें म्हणलें आपल्याक 2 दीस टायम दी आय एम ऑल्सो विथ यू तुमच्या लोकांची भायना आसा पूण समजता पूण आय कॅनॉट टेक इमिजिएटली नाव मिड नायट तुमीच पयला आयकलां सर तिणें सांगलें सो जस्ट 2 दीस टायम दी वील तुमकां जाय तशेंच म्हणटा आपूण करतलो आमी म्हणलेलें हें आयकोवपाक येयल्ले नॉट टू आमी आतां ते मॅडमीन ते सगळे ताका कितें आतां डिस्क्रिपन्सी सगळे हायलायट करून ते नदरे काडला सपोज आतां तूं आमकां आमीचो जर एका प्रकारात विरोध आसात कोणाचे तितून डिफरन्स आनी आमचो नो देर इज नो स्कोप फॉर कॉम्प्रोमायज आमी थोडे डिस्क्रिपन्सी काडला कित्याक स्क्रॅप जालो मागीर परत तें अशें परत आतां आयटी पार्क पयलीं हेल्थ सिटी येयलें आतां युनिटी मॉल फुडें मागीर कशें जावंक जायना आनी तुमी कशी डिस्क्रिपन्सी आसात ते तुमी सगळे डिस्क्रिपन्सी आसा ते सॉल्व करून एकदम प्रोटेक्ट सीएमान कालूच स्टेटमेंट दिला ते बायोडायवर्सिटी फंक्शन आले जस्ट कंप्लीट की आपूण लॉस आय विल मेक अ व्हेरी स्टिंजंट लॉस की अशें जावंक जायना म्हणून सो हेवूय तुमी कन्सिडर करा टू मेक दॅट आनी फुडें केन्ना अशें जावंक जायना म्हणून आनी जे 25 कोटी म्हणटा तेणें आतां एक्सप्लेन जाला ते आमी म्हणला सर एका कोण तरी जबाबदार आसतलो आनी आमी सरळ सांगला एका जबाबदार आसा तुमचो पर्यटन मंत्री रोहन गांवटे आनी हे जर तुमचे लॉस जाला ते तेजे कडेन तूं रिकवर करा सर आनी तुमचे लॉस भरून काडा आनी एन्श्योर करा अशें आनी फुडें अशें केन्नाच घडोवंक जायना म्हणून ते आमी क्लियर मेसेज सीएमाक दिल्ली आसा गोविंदा परतून 2 दीस मागता सीएम अशें कशें he is going to do a fresh study and demarcation on site with NIO team, with WRD Madam Melissa, could you just come in the meeting? And besides the department Govinda, is also there's a going Modi to one. declare the rest of the area as biodiversity park. त्यानं आमकां आश्वासन आतां दिल्या ओके ऑन फ्रायडे डिमार्केशन फ्रेश आनी फ्रेश स्टडी ऑन सायट जातले आनी ते आतां त्या स्टडीचो रिपोर्ट केन्ना पर्यंत भायर येतलो काय त्याच दिसा भायर काडटलो हे मागीर कळटलें एक आनी एक गोश्ट तेंच्यांनी आमकां एक गाजर दाखयलो गाजर कितें दाखयलो सांगता हे मातशें आमच्या हितूनच्यान निसटलें तें अशें सुरवात करतना तेंच्यांनी अशी केली की तुमचो बायोडायवर्सिटी पार्काचो पळय तो हें आसा पळय काय न्ही मागणी जी आसा पळय काय न्ही ती आमी हें करता कितें करता मान्य करता ते तुमकां सगळें आमी डिमार्केशन वगैरे सगळें करून दिता पूण कितें करा हेरे म्हाज्या मागल्यात ते आमी आमची जी मागणी आसा युनिटी मॉलाची ती तुमी मान्य करा आतां हांवें ताका तेच सांगलें अरे बाबा आमचो हे जो आसा तो ऑलरेडी तो परतो तुमकां नोटिफाय करून जा आमचें नोटिफाय जाल्लें आसा न्हू नोटिफाय जाल्लें आसा पूण तें चुकीचें जाल्लें आसा आमकां कितें जावपाक जाय रिनोटिफिकेशन जाय कारण जी तुमी चूक कितें केल्ली आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची तें तांकां सांगलें तुमचो म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट जो आसा पळय काय न्ही तो कित्यान येता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हणल्यार तें उदक मेळ्ळें तुमच्या प्लॉटान हें तांकां डॉक्टराक आमी बरे तरेन समजून सांगलेलें आसा कळ्ळें सो इतकेंच आसा की आमी हांगासर फाटीं सरपाक ना हो लढो आसा तो फुडें वयतलो आनी चीफ मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टरान सांगला की आफ्टर द स्टडी आनी आफ्टर फिजिकल डिमार्केशन ते डिसिजन घेतले की युनिटी मॉल करूंक जाय की नाका म्हणून आमचे मागणे आसा आनी आमचे रिपोर्टा बद्दल इट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर ते युनिटी मॉल झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी तांचे नोटिफिकेशन पळय सीएम म्हणटालो इट इज चुकीचे आसा तांचे चुकीचे आसा आनी देरफॉर ही थिंग्स युनिटी मॉल येयना विदीन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स बट इट्स नॉट करेक्ट आमी आमचे रिपोर्ट बीन सगळे दिल्या तांकां and it is our firm understanding that it is coming within the zone of influence. Madam Melissa, you have explained them same now regarding on this thing zone of influence. तुम्ही एक्सप्लेन करून सांगला काय हय एक्सप्लेन मागीर ताजेर एग्री जालो तो सीएम हय आमी डेफिशियन्सी दाखयला नोटिफिकेशनान एनआयओचो फर्स्ट रिपोर्ट सेकंड रिपोर्ट कॉपी तुमकां दिता ओके आता 2 दीस तुम्ही रावतले परतून रावता कंप्लीट जातले आमी आसा पळय सीएम एस सेड व्हेरी गुड आमी
रावतले म्हणजे असं 2 दीस आता त्यांनी म्हटलं आम्ही रावतले म्हणजे आम्ही ते कॉम्प्रोमाइज जावचो ना कळ्ळें न्ही आम्ही रावतले ताका रिपोर्ट जर करपाचो आसा आनी आमकां तें जाय कितें जाय जी कितें तेंच्यांनी चूक केल्ली आसा समज तो दोनूय तेंचे हेका हाडून आनी आमच्या हेका हाडून जर तो रेक्टिफाय जर करता आसत आमी ती ऑपॉर्च्युनिटी घेवची पडली न्ही वी टेक दॅट ऑपॉर्च्युनिटी कळ्ळें न्ही पूण खंयच्याच परिस्थितीन आमी हे WRD बदामी आशिल्लो तें आतां कळ्ळें न्ही बदामी बी आशिल्लो कितें म्हणटा की NIOन जो रिपोर्ट केल्लो तो रॉंग म्हणटा तो म्हणिना आमी म्हणटा कितें NIOचो जो रिपोर्ट आसा तेच्या प्रमाणे तें जावपाक जाय ते कितें जालां मरे बाबा ते खूब गुड्डलिसांव जाला रे कसलें गुड्डलिसांव जाला हांकां हे हाडपा खातीर हो प्रोजेक्ट हाडपा खातीर कळ्ळें न्ही शेवटी गव्हर्मेंट हे बाबा तो म्हणटा न्ही जेन्ना हांवें उलयलां मरे तुमकां जेन्ना तेंच्यांनी लायसनाक एप्लाय केलें फक्त फॉर्म नंबर 1 and 14 आसले आनी खंयचोच डॉक्युमेंट नासलो आमकां जाल्यार आमकां पर्सनली आमकां कापास्ताद जावपाची जेन्ना ते 7 डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपाक जाय कळ्ळें न्ही आनी फक्त हांव म्हाजो एक्सेप्ट करताले आसले ते घेवन वच म्हणटाले आसले सगळे डॉक्युमेंट लावन घेवन यो म्हणटाले आसले म्हणजे आसले पूण हेंच्यांनी केलें सांगलें ताका तुज्या हेतून म्हटलें ह्या डिपार्टमेंटान म्हणलें अशें केलें म्हटलें आनी ताका लागून रिजेक्ट जाली आनी ते सुद्दां म्हटलें मागीर ते सगळे डॉक्युमेंट जमोवपा खातीर म्हटल्यार तेंच्यांनी 25-26 दीस घेतले म्हटलें व्हिडिओ कडेन आनी त्या पिरियडान तेणी म्हटलें सगळे डॉक्युमेंट मेळयले म्हटलें ते सांगलां ताका तेगे काय करचे ना त्यांनी सांगला आम्ही आमच्या आंदोलन अजून चालू आसा अजून हॉल स्ट्रायकर आसा आम्ही फक्त डिसिजन आता कन्वे केला सीएमान तो आमी सांगतले आणि फुडली दिशा कशे तरेन वयता पळय ते तुमकां आमी बाय पर्यंत सांगतले नाही दिशा म्हणजे आसा हे आनी आसा तेच्या पेक्षा कितके उग्र जातले शब्द वापरता हांव हे आनीक खंयचे कितके उग्र जातले तांकां कल्पना दिल्ली आसा आमकां आंदोलनाच्या जाग्यार येवन हजारोनी लोक आख्ख्या गोंयभरांचे आनी ताका इतकें सांगलां हांवें आतां हांगासर तुजे कडेन उलयतना हांव गोविंद शिरोडकार म्हणून उलयना हांव दाखवेदाचो अध्यक्ष म्हणून उलयतां ट्रायबलांचो आनी तुज्या मनान जर म्हटलें हितून जर तूं सदां सांगता म्हटलें की तुका हेज्या विशयी आदिवासीच्या बद्दल एसटीच्या बद्दल तुज्या मनान हें कितें आसा भावनीक नातें आसा जाल्यार तें म्हणलें खरें करून दाखय म्हटलें आतां खरें करून दाखय अशें दिसता की हो सरकार प्रतिश्ठेचो प्रश्न करता त्यांच्यासाठी युनिटी मॉल आसात न्हू इट्स आनी कितें तेजे लाड पुरोवपा खातीर त्या मंत्र्याचे कळ्ळें न्ही त्या मंत्र्याचे लाड पुरयता न्ही ते मंत्री पुश करता म्हणून वता कळ्ळें पण कितें फायदो कितें मंत्री वॉट इज द बेनिफीट ऑफ द मिनिस्टर हांवें म्हाका 50% दिवपाचो आहा न्ही तो हें केल्या नंतर दाखोवन दिलें तुमकांय मेळटलें खंय आणि मागीर आमच्या सगळ्या एसटी समाजाकय ते आमच्या गांवच्या लोकांकूय मेळटले खंय हांवें दाखोवन दिली जाल्यार अरे खंयचो चोर सांगता रे बाबा खंयचो चोर आसा तो तुवें चोरल्या नंतर आपल्या घरान दवरतलो ना दवरचें ना म्हाजो परतो स्टेटमेंट आसा तो खंय तरी लिपोवन दवरतलो कोणाच्या आपल्या सोयऱ्या कडेन दवरतलो सारकें मरे बाबा आं